हाय, रुय कोयलो वास्को गोंय. कोंकणी उलोय, लंडन फुलोय. म्हजी कवितेचें नांव जावन आसा म्हजो भावूस म्हजो शेजारी. म्हजो भावूस म्हजो शेजारी. आमचें पोरणें गोंय मोडून आमी व्हडली इमारत बांदल्या. इमारतीन भावांनी आपापलीं घरां बांदल्यांत. आदीं दुसऱ्या धर्माची भोंवतणी आमची शेजारी आसली. आतां भावूस शेजारी जावन वांटो घेतात आमच्या कोरण्यांत. आतां भावूस शेजारी जावन वांटो घेतात आमच्या कोरण्यांत. घरचीं रांदप करून भावांगेर पावयतात. सुवात कसलो आसलो एकाक मागीर कोडोवप. आमची सागवात पावतूच शेजाऱ्यांच्या कुजनांत आवाज जावप. शेजाऱ्यांगेर बरो वास येतूच आमचें काळीज मुरगोवप. शेजाऱ्यांगेर बरो वास येतूच आमचें काळीज मुरगोवप. आकांताच्या वेळार फकत तुका शेजारी पावतलो. बरेपण वाडोवपाक एक बरें उतर दितलो. ल्हान व्हडली कामाक फकत शेजारी आसतलो. सकाळीं फुडें उठून आनी कोणाचें तोंड पळयतलो. सकाळीं फुडें उठून आनी कोणाचें तोंड पळयतलो. शेजाऱ्यान वायट केलें जाल्यार केन्नाच ताका विचारिनाका. सोंसून घे, घोडी ताणें चुकून करूंक ना म्हाका. किजिलां जातलीं एक फाल तूं तर भायर काडिनाका. बक्षणेची तांक आसूंक जाय जेजू आमकां सांगता. बक्षणेची तांक आसूंक जाय जेजू आमकां सांगता. परत परत शेजाऱ्यांगेर वचप सारकें न्हय. तुजो वाज येवन अपमानाची जातली संवय. फुंगसो आसतूच शेजारी एकठांय येताय खंय. सगळीं आनंदान भरतलीं येतूच घरचें जावंय. सगळीं आनंदान भरतलीं येतूच घरचें जावंय. अंतूच करून सगळ्या वेळार बरें धरूंक वावरुया. सुखांत दुखांत वांटो घेवन घोटां एकामेकाक दिवया. वायट पयस धरून बरें तें अणभवया. मागण्याची रीत वाडोवन खुशाल आमी जावया. मागण्याची रीत वाडोवन खुशाल आमी जावया. देव बरें करूं.